हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आमी हालीं पळयता गोंयान क्रायम्स खूबच वाडल्या सारके आनी लॉ एंड ऑर्डर टोटली कोलॅप्स जाल्लेली आहा। रेप, मर्डर, मॉलेस्टेशन कितें दिसान दीस आमी आयकत आसा, पूण डिटेक्शन रेटूय बरी आसा, पुलिसूय बरें काम करता। आतां इतलें काम करून सुद्दां पुलिसांची छळणूक चालू आसा हें आमी म्हणूंक शकता। कित्याक तर आमी आतां पयरूच पळयलें SP सुनीता सावंत सावथ गोवा हिचो ट्रान्सफर मारलो खंय सोमतोच। आतां हालींच तेणी जे रेप केल्लेल्या भुरग्यांक तेंच्यांनी सोमतेच धरले विदीन नो टायम आनी तेच्या उपरांत तिचो ट्रान्सफर येता आनी आनीक कितेंय कारणां आसूंक शकता। सो आमी हे सरकाराक विचारपाक सोदता, जे ऑफिसर्स, जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स सगळे डिपार्टमेंटाचे बरें जे काम करतात न्हू तेंकां ट्रान्सफर। आतां 8 दीस पयलीं मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटीचो चीफ ऑफिसर दिपेश प्रियोळकर तेचोय तसोच ट्रान्सफर केलो। आतां दिपेश प्रियोळकरान हेणी इतलें बरें काम केल्लें मुर्मुगांव म्युनिसिपालिटीन, कितें जे पेंडींग ड्यूज सुद्दां आसले वर्करांचे ते सुद्दां तेणी तांकां काडून दिल्लेले, रिकवरी बरी केल्लेली। तशेंच सुनीता सावंतान सुद्दां क्रायम डिटेक्शनान तेणी बरें काम केलां। सोमतेच जे क्रायम जालेत न्हू तेच्या उपरांत सोमतेच ते क्रिमिनलांक धरले तेंच्यांनी। सो म्हाका एक कळना ह्या सरकाराचें, म्हाका एक कळना कितें सांग की बाबा रे, जे कोण ऑफिसर बरें काम करतात न्हू तांकां सोमतेच तुमी ट्रान्सफर कित्याक मारतात रे? दॅट मिन्स खंय ना खंय तरी कट कारस्थान आसा आनी ह्या सरकाराक क्रायम वाडलेले जाय, सरकाराक क्रायम वाडलेले जाय, पुलिसांक न्हू। पुलिसांक ब्लेम करिना, पुलीस खूब बरें काम करता, सगळ्या स्तराचेर बरें काम करता, पूण हे सरकारान जे मंत्री आहात न्हू कितें हे त्या पुलिसांक काम करूंक दिना कशें दिसता। आयज खंय ना खंय तरी षडयंत्र चालू आहा। SP सुनीता सावंताच्या ट्रान्सफरीचेर आमकां डावट येता की विनाकारण जो ऑफिसर बरें काम करता तेची ट्रान्सफर कित्याक? आतां हो एकूच इन्सिडन्स न्हू, हेच्या पयलीं आतां मुर्मुगांवानूय जालो कितें। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार होम मिनिस्टरान हेचेर जाप दिवपाची गरज आसा आनी अशें गव्हर्मेंट ऑफिसरांक सोंसोवं नाका। एक्सटेन्शनां बरी दितात मरे, तुमचे कोण आयकता आनी तुमकां जाय तशें करता तांकां एक्सटेन्शनां बरी दितात मरे रिटायर जातकूच, आनी बाबड्यांची जे कोण प्रमोशनाक आहा तेंची प्रमोशनां आडयतात मरे कितें। आनी जे कोण बरें काम करता ऑफिसर तांकां अशें ट्रान्सफर हो त्या गव्हर्मेंट ऑफिसराचो इन्सल्ट असो आमी म्हणूंक शकता। ट्रान्सफर एक प्रोसेस आसा, आमी कांय म्हणिना, पूण जेन्ना तो ऑफिसर बरें काम करता, बरें परफॉर्मन्स दिता, कितें लोकांक जावो आसता त्या टायमाचेर ताका सतोवप म्हटल्यार हें चुकीचें आनी आमी हेचो निशेध करता। आमी होम मिनिस्टर प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, बाबा रे हें चल्लां तें सारकें न्हू आनी आयज जर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी जर ऑफिसर बरें ना जाल्यार हें तुजे कडेन कंट्रोल जावचें ना, कितें तुजे कडेन कंट्रोल जावचें ना, लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन तुजे कडेन कंट्रोल जावचें ना। ताका कंट्रोल करपाक सुनीता सावंत आसले कितें आनी दिपेश प्रियोळकर आसले बरे ऑफिसर्स जाय जाल्यारूच हे गोंय साल्वार जावन उरतलें आनी हेचेर लोकांनी आवाज उठोवपाक जाय। आमी त्या लोकांक, आमी त्या गव्हर्मेंट ऑफिसरांक सपोर्ट करपाक जाय, कित्याक ते आसा म्हणून आमी आसा, ते आसा म्हणून क्रायम कंट्रोलान आसा, बाकीचे इश्यूज रिजॉल्व जातात कितें। ह्या मिनिस्टरांक खातीर न्हू, हे मिनिस्टर आपणाक जाय तशें वागतात म्हणून हे 60 वर्सां जातकूच तांकां एक्सटेन्शनां दितात आपणाक जाय तशी कामां करून घेवपाक, गोंय काबार करपाक। हांव मागता सगळ्या लोकां कडेन हेचेर आवाज उठया। देव बरें करूं।